Hello and welcome to Goa 365's Goa This Week. With us are our reporters from all over the state, and we will be discussing the issues that have dominated this week all over. Welcome guys. Now with me is Ramesh Naik Raut from Salset. Ramesh, आमकां सांग तुमचे हे सुमानान आतां कितें मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यूज तुमच्या एरियान सालसेतीन स्टार्टिंग फ्रॉम कोविड आनी इन जनरल. कोविडा वयल्यान जर आमी पयलीं घेतले जाल्यार सालसेतीन कोविडाचे जे सिच्युएशन आसा ते 50% डावन जाले कडेन आसा. 50 to 60% डावन जाला. बरी केसी मेळपा ज्यो आसा त्यो केसी कमी जाले कडेन आसात आनीक लोक बरे हॅप्पी आसात कित्याक केसी डावन जाल्यात. लोकांक मातशें जे पळय ओपन दवरले तें बऱ्या पडले सगळे लोकांक कितें घेवपाक. तरी पण लोक म्हणटात हे जर अशें आनी एक 8 दीस तरी सरकारान दवरचें लॉकडावन सेम आसता तशें कित्याक झप परती वाडोवं नाका. कित्याक आतां भुरग्यांचे एग्जाम्यो कॅन्सल केले कडेन आसात. तुगेले 12थाच्यो केल्यो म्हणटार एक SSCच्यो केल्यो तेचे खातीर म्हणटात की आनी एक दवरला ते 8 दीस दवरचे. हे सगळे लोकाली हे आसा कित्याक जर ह्यो केसी जर परती वाडपाक लागल्यो जाल्यार आमकां व्हेरी डिफिकल्ट जातलें परती ते कंट्रोला हाडपाक. कित्याक आतां थर्ड फेजूय ती पावले कडेन आसा आनी ती फाल्यां जर गोंयां पावली आज पर्यंत देवा दयेन आमकां पावली ना पूण झपको पावली जाल्यार मागीर करतली कितें ह्या हेजेर सद्याक लोकाली हे आसा. आनीक जे सिच्युएशन आसा तें अंडर कंट्रोल आसा बरें आसा. कसलेच कोविडाची हे प्रॉब्लेम कांय ना. आनी ते भशेन हांगाय जी कोवीड केअर सेंटरां कालच कोलवा इनॉग्रेट जालें त्या भशेन कुंकळे रेडी करून दवरले कडेन आसा. अशें करून जे सेफ्टी प्रिकॉशन घेवपाक जाय आसले ते कितें जावं पयलीं घेवपाक जाय आसले ते घेतले ना. ते आतां घेतले ओके रेडी करून तरी दवरला ताके कितें जर वायट प्रसंग येता जाल्यार सद्याक कोवीड केअर सेंटर आसात तितून व्हरून दवरूंक जाता. फक्त इश्यू एक येतालो तो म्हणतो फक्त जे होम आयसोलेशनाक जे रावतात ते होम आयसोलेशनाचे लोक भायर भोंवताले आनी हेचे खातीर कांय वाड्यान सुद्दां वाद जावपाक लागले की तुमी कित्याक भायर भोंवतात तुमी घरान रावात. खंयच्यान तरी त्या लोकांक गाळी मारपाच्यो हे तुमकां कित्याक पडला आमके कितें जालें तें आमी पळयताले. पूण हे जे होम आयसोलेशनाक जे कोण रावन उलयतात तेंची हें सारकें न्हय. कित्याक तूं फाल्यां दुसऱ्या फुडें वतलो तिसऱ्या अशें करून एकमेकाक जातले. तरी पूण लोक समजून घेतले की चल आसूं उलयल्या वाद चड जातलो म्हणले वोगी रावले आनी आज पर्यंत बरी सिच्युएशन आसा. एक सांगपाचें म्हणल्यार जे हांगा देवस म्हण तो एक गांव आसा त्या देवसा गांवाक चिंचणीच्या घर इफेक्ट जाली. ह्या थंयची गांवची भुरगीं एकट्यान जावन तेणी त्या 17 घरां सामके तांकां होम आयसोलेशना दवरले आनी तांकां सांगलें तुमी भायर सरनाका तुमकां जें कितें जाय तें आमी हाडून दितले. आनी 17 घरांक तेणी सगळे हाडून एकान एक वस्त पावयली. त्या लोकांक कसलेच त्रास जावपाक दिले ना. आनीक आज त्या थंय जवळ जवळ 3 घर उरल्यात. हेजे पळय 14 घर क्लियर जालीं 3 घर उरल्यात. आनीक एकाच म्हणटात जे होम आयसोलेशन अशें उरपा जाय. अशें जर होम आयसोलेशन जर लोकांनी एकट्यान जावन जर एक इनिशिएट घेवन जर केलो जाल्यार हेजे मुखार आमकां जी गव्हर्मेंटाचे कितें सपोर्ट जाय पडटा तेच सुद्दां व्हडसो गरज पडपा ना. पूण एकवट जाय. एकवट जर आसत हें सगळी जाता. आनीक हो जालो कोरोनाचेर. सालसेतींत कोरोनाचो बरें सिच्युएशन आसा प्रॉब्लेम कांयच ना. केसीस खूब देंवपाक लागल्यात. दुसरो काल एक म्युन्सिपालिटीची एक मिटींग जाली आमगेल्या कुंकळे म्युन्सिपालिटीक. तर तितूंक अशें जालें की जो भुरगो यंग 22 वर्सांचो एक निवडून येयले कडेन आसा उदेश नायक देसाय म्हणटा तेणे एक 4-5 क्वेश्चन केले. ते प्रत्येक क्वेश्चनाचेर जो चेअरपर्सन आसा तो सांगले की तुवें मोदी उलोवपाक जायना आनीक दुसरें म्हणलें जाल्यार आपल्या परमिशन घेतल्यार तुवें उलोवपाक ना जाल्यार तूं भायर चल. ही ते गेली 4, 5, 6, 7 फावट जाले. आमी 2-3 फावट आमी ओगी रावले. जर आमचे कडेन 4थो 5वो 6वो 7वो हे जे व्हिडिओ आसात ते आमचे कडेन आसात. कित्याक जो क्वेश्चन करतालो तो एक वटेन तो भुरगो आसलो आनी ते कळपाक जाय आसलें. तो म्हणटा आपल्याक कळपाक जाय आसलें म्हणून आपणें ते मिटिंगेक चेअरपर्सनाक विचारलें. आनी हो जो हे आसा तो रुलिंगाचो कावन्सिलर आसा. पूण खंय तरी जो सिनियर लक्ष्मण सर हो एक प्रोफेसर आसा आनीक तो एक सिनियर सर म्हणटा तेणें ताका मातशें एक समजावन सांगपाक जाय तें सांगलां ताके थंय तरी एक हें जालें. आनी आज खंय तरी लोकाली एक रोश अशें जाला
की चेअरपर्सन करता कितें काय म्हणून हे तांणी त्या भुरग्याक बरे भशेन समजावपाचें. आनी दुसरी लोक अशें म्हणटात हे दिवाळी असेंब्लीक झगडी जाता कितें जाता म्हण स्पिकरान केन्ना कोणा MLA धांवडान भायर घातला भायर वच म्हणला तो तांकां वॉर्निंग दितालो तशी ही वॉर्निंग हांवें दिवपाक जाय आसली अशें लोक म्हणटात. हे जर पळयलें जायत तर तेंच्याच कावन्सिलरांचे मदीं सद्याक घुमचण चालू आसा. आनी हे सगळे लोक आसता खरे कित्याक हें कितें चल्लां म्हण त्या लोकांक कळना की चेअरपर्सन जालो हो आतांचो न्हय हेजे पयलीं आनी एक मनशाक तेणें भायर घालपाक केलो आनी तूं घेवपाक ना म्हणलो होय एक पयलीं इश्यू जाले कडेन आसा हितूंक ह्याच म्युन्सिपाल्टीक. जर ही म्युन्सिपाल्टी जाली जाल्यार बाकी What about shops, Bobs? What about the shops? Ramesh, the shops, धंदो, business? सगळे कडेची सालसेची शॉपां ती सकाळी ओपन जातात 7:00 ती दनपारी 1:00 बंद जातात 1 नंतर कांयच ओपन उरना. फक्त रस्त्यार एक थोड्योश्यो गाडी चलतात त्योच बाकी खंयचीय शॉपां ओपन उरना. जी भाजी सुद्दां कोण घेवन रस्त्यार कशी बसताले ते सकाळी म्हणल्यार बसतात दनपार 1 जालें की ना थंय खंयच्यान कांयच जालें ना. म्हणटकीर हे एक सगळ्यांक बरें आवडला की थोडी तरी त्या शॉपवाल्या कडच्यान ग्रोसरीचे आयटम हे ते घेवपाक मेळ्ळे. आनीक शॉपाची अशी प्रॉब्लेम कांय ना कित्याक जे टायम दिल्लो ते टायम ती मागीर कसलीय भाजयेची दुकानां आसूं खंयची आसूं ती सद्या चालू जाली. काल जे हे थंय जाले कडेन आसा तेजेर ओके आसा कित्याक कोणाक अशें ह्या हितून हें कांय जालें ना. तर बाकीचे जे इश्यू आसात ते बाकीचे इश्यू जायते आसात. पूण पळयतात की गव्हर्मेंटाची ज्यो जमनी आसात त्यो कितल्योश्यो जमनी अश्योच की भलते लोक खावन गेले कडेन आसात. हेचेर खंय तरी गव्हर्मेंटान आपल्याची ज्यो जमनी आसात त्यो पळोवपाचो टायम आसा आतां कित्याक तांकां खबर ना खंय जमनी आसात कितले प्रोजेक्ट आमी बांदले कडेन आसात. आमी एक स्टोरी आज फाल्यां फायल करतलो की अक्षरात एक उदकाची टाकी आसा ती 2010 बांदली ती अजुनूय चालू केली ना. तेज नंतर 2010 आनी एक टाकी बांदली ताका सपोर्टा म्हणून आनीक सगळ्या तुगे केळशीच्या लोकांक या कार्बोनाच्या लोकांक उदक दिता म्हणून पूण तितून अजुनूय उदक भितर सरलें ना. म्हणटकीर हे गव्हर्मेंटाचे कोट्यांनी रुपया अशें करून जे आसा ते सरकार खंय तरी उदकां उडयता ना जाल्यार ह्यो टाकी उदक जर नाक जाय हे बांदून फायदो कितें जालो. 2010 तेन्ना लुईजीन फालेरो आसलो MLA नावेलीचो आनी तेन्ना नावेली मतदारसंघ हितून पडटाले मोबर हितून पडटाले कावेली सिंग कार्बोना हे सगळे येताले. पूण खंय तरी तेचे फाटल्यान जे कितें जाल्लें तें अजुनूय थंय ना. जाल्यार ह्यो आनी मेन सांगपाक म्हणल्यार जेन्ना लोक डोनेट जागो करता कित्याक करता की चल बरी जावची म्हणून पूण ह्या डोनेट केल्ल्या जाग्याचो जर असो जर हे प्रोजेक्ट करून जर बंद उडयले जाल्यार म्हाका दिसता हे अशें करून कोण मुखार सुद्दां हेजे मुखार कोणी डोनेट जागो करपाक कुस्तार करतले आनी कुस्तार करतातय बी. हेचेर पळोवया आतां सरकार कितें करता तो कित्याक सरकारान इनिशिएट घेवपाची उरता की आपल्याली जाग्याची अशें करून एक खुबशे जागे आसात जागे आनी जायते अशें करून गव्हर्मेंटा पेंडींग वर्क आसा ते असो उडयले कडेन आसा. ते हें पळयलां कित्याक पयर जो असो वेळी हांगा जो ग्रावंड आसा तोय पळयला तुमी आतां बांदून जाली 4 वर्सां कंप्लीट जावन गेली. बेंजामीन सिल्वा जो पयली MLA आसलो तेणी बांदलें पूण आज पर्यंत तेजी इनॉग्रेशन जायना. आनी त्या टायमार तेणी मानलो की नॅशनल गेम बी येयल्यार थंय लोकांक बऱ्या पडटलें आनी स्कूल कॉम्प्लेक्स ग्रावंड तो 40 crores ते 30 crores तितूंक यूज केल्यात 10 crores ते उरल्यात म्हूण बाकीचे जो थंय कमर्शियल प्रोजेक्ट बी येवपाक तो काम उरलें तेंचें. पूण हो कंप्लीट जाला तो तरी करचो कित्याक अशें करून बिल्डींग जर अशें करून जो बंद उरतले मागीर कितें जाता ऑटोमॅटीक तितून मागीर उदक हे ते पावसाचेर मागीर ते गळटा आनी मागीर पिड्ड्यार जाता आनी बिल्डींग मागीर अशें करून पिड्ड्यार जातात. म्हणून लोकय मागतात की बेगीच्या बेगीन आतांचो जो MLA आसा आनीक तुगेलो वॉटर रिसोर्सीस मिनिस्टर आसा तेणी मातशें लक्ष फिलीप नेरीन मातशें हें घालून तो ओपन तरी करचो आनी भुरग्यांक खेळपाक दिवचें अशें म्हूण तेणी मागले कडेन आसा. Okay, thanks Ramesh. Yeah, okay, thanks Ramesh. Yeah. Now I would like to bring in Prahar. Prahar, you tell me what is situation कितें चल्लें तुमचे सायडीन?
ग्लेन पहिले हांव कोरोनाचेर उलयतां. कोरोना केसीस तुमकां खबर आसा. कोरोना केसीस लास्ट जेन्ना फर्स्ट कर्फ्यू जालो, सेकंड कर्फ्यू, थर्ड कर्फ्यू भितर आमी आसा. आनी कोरोना केसीस आतां थर्ड केसू भितर आमकां खूब गोंयभर देंवता. तशेंच आमगेले म्हाका 3 हांव पळयता, सावळ, कुडचडे, केपें, दादर आनी सांग्यार 3 कॉन्स्टिट्युन्सी भितर तिनी तालुका भितर कोरोनाची केसीस खूब देंवल्ली आसा. कुडचड्या भितर 27 सुमार जाल्यो, मागीर तुगेल्यो केपें सुमार 180 आनी सांग्यार 180. आनी कोरोना केसीस देंवता, पूण फुडें थर्ड वेव म्हणटा जावं बाकीची जर तर मेळपा लागले तेय गोश्टी आसा. पूण हाजी तयारी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. तूं माजरां मार्केटाक पळोवपाक गेल्यार आमी मार्केटां म्हणटा कर्फ्यू लागलो तेन्ना मार्केटा भितर थोडीच एसेन्शियल शॉप उक्ती जावपा आशिल्ली अशें सरकारान जाहीर केल्लें. आनी तातूंत भितर फार्मासी, पेट्रोल पंप जावं बाकीची ग्रोसरीज, भाजी मार्केट, भाजीची शॉपां अशें जालें. पूण कुडचड्या मार्केटां आमी पळयलां की लास्ट पयलीं बरें आशिल्लें, पूण आतां हांवें आज वचून म्हणजे मार्केट पळयलें जाल्यार फूल आशिल्लें. लोक साम भरपूर आशिल्ले मार्केटांत. जो एक बाजार भरता, कर्फ्यू आसा असो दिसनाशिल्लो. एसेन्शियल आनी एसेन्शियला भायर सगळीं शॉपां, कपड्याची शॉपां, बाकी सगळीं शॉपां चालू आशिल्लीं आज सकाळच्यान. पूण एक दिसता की हें अशें जालें तें एक तर जालें जाल्यार हातूंच्यान केसी वाडपाक शकता. पूण दुसरी वटेन पळोवपाक गेल्यार लोकांले एक प्रॉब्लेम आसा. लोकूय म्हणटा आतां परतून कर्फ्यू जावपाकूच जाय. कित्या खातीर जायना जाल्यार परतून केसी वाडले जाल्यार सरकारा कडेन तितले मॅनेज जावना. आतां थर्ड वेवूय आसा म्हणटा ती भुरग्यांक एफेक्ट करता म्हणटा आनी केसीस जातल्यो जाल्यार महाराष्ट्रांकूय आज ओपन जाल्लें आसा. आनी थर्ड तांच्यांनी एक वेगळ्या हाजेर ओपन करता तें. पूण आमगेल्या गोंया भितर तर करतले. आमी गोंय ल्हान आसा, आमची पॉप्युलेशन कमी आसा आनी आमी कंट्रोल करपाक आमी शकता. पूण जेन्ना लास्ट सरकार निग्लेक्ट केलें आनी जातलें म्हणून काय लॉकडावन केलें, कर्फ्यू लायलो आनी अकस्मात कर्फ्यू लायलो. पूण आतां एक अशें दिसता की लोकांले म्हणणें की आज मार्केट पळयता आमी, लोकांकूय कांय एसेन्शियल जाय पडटा. एसेन्शियला भायर कांय ते घर कोणा रिपेर करता, कन्स्ट्रक्शन चालू आसता, त्योय गोश्टी जाय पडटा. पूण ते सरकारान एसेन्शियला भायर दवरलेले आनी ते हाफ सेक्टर जावन लोक बाजारांत ते सामान ते पळयले. आनी ते एक दुकाना कडल्यान सामकी लोक अशी गर्दी करता की तातूंतूय एक मोठो फुडें हाजेर हें जावपाक शकता की केसी देंवल्या. सरकारान बरें काम केलां, आतां हे सेकंड थर्ड कर्फ्यू दिला आनी बरें काम केलां. पूण तातूंच्यानूय बीन आनी एक असो लोकांले एक म्हणणें आसा की जर सगळे जर मार्केट ओपन केलें, सकाळी 4 ते 5 वरां फूल मार्केट ओपन केलें आनी मागीर सगळें बंद केलें, फोर्थ जेन्ना कर्फ्यू स्टार्ट केलें जाल्यार तांच्यानी सरकारान तशें केलें की सगळ्याक बाकी कडेन आतां सरकारी सेवक जे आसता म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंट तांकां पगार म्हणटा ते मेळटा. पूण आमी जे रिटेलर शॉप आसा, बाकीचे बारीक मार्केट आसा, तांकां आमी कितें करपाचें? आमचे एम्प्लॉई आसा, आमचे कोण कामगार आसा, आमी कितें करपाचें? सरकार आमच्या बद्दल चिंतता. आमकां सकाळचे जाल्यार आमगेले हे हेअर कटिंग सलून्स आसा ते कितें म्हणटा, आमी अर्द सगळ्या कडेन चालू आसता, कोण हाफ सेटर चलयता, कोण पोलीस पळयना, काय पळयना, पूण सामकी फूल गर्दी आसा. त्याच बरोबर सगळ्यांक तर सकाळ फुडें 4 ते 5 वर सगळ्यांक दिली आनी एक 12 म्हळ्यार सगळें मार्केट बंद केलें. जाल्यार आतां परतून कर्फ्यू लावप इम्पॉर्टंट आसा अशें लोक म्हणटा. पूण तातूंत भितर लोकांले सगळ्याचे कितें तरी तांचे भितर चलन जावपाक जाय अशें लोकांचें म्हणणें आसा. दुसरी गोश्ट पळयली जाल्यार आमी पयर एक बाबू कोळेकर जो आसा, जो डेप्युटी सीएम आसा आनी केपेंचो आमदार आसा, तांणी एक मिटींग आपयलेली ऑन डिझास्टर मॅनेजमेंट अँड कोवीड सिच्युएशन. तातूंत भितर म्हाका दिसता कलेक्टर आशिल्ले 4-5 तालुक्याचे आनी हेल्थ ऑफिसर आशिल्ले. आनी ताणें सगळ्या कडेन मिटिंगेन आमी केला की तातूंत भितर ताणें हेल्थ मिनिस्टर आनी हांचे कन्व्हेन्शन आशिल्लें. म्हाका एक तातूंत भितर म्हाका खटकली. पयर हांवें हे सीएमा कडेन जेन्ना सीएम आयलो तेन्ना ताकाय ताज्या तकलेन घातलें हांवें. जेन्ना एक डेप्युटी सीएम, जेन्ना आमचो एक सेकंड ह्या लेवलाचो मनीस तेन्ना एक मिटींग घेता आनी एचओ जे सगळे आमचे बाकीचे एक तालुक्याचे केसी सांबाळटा, ताणें जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना तांकां पळयलें की ते कांयच सांगपा वचनाशिल्लें. तांची एवरी स्टेटमेंट हांव चेक करतालें आनी आमी म्हणटाले हे कितें करता काय म्हणून एचओची रिस्पॉन्सिबल म्हणटा आनी तांकां म्हणटा ते आमचे कडेन हें आसा तें आसा काय ना, आमचे कडेन सगळें सारकें आसा म्हणटा. म्हाका कळना जेन्ना एक डेप्युटी सीएम तुमी म्हणटा सरकार काय करना, जेन्ना एक गव्हर्मेंट सर्वंट आनी इज अ रिस्पॉन्सिबल एचओ हेल्थ ऑफिसर, तो जेन्ना एक डेप्युटी सीएम मिटींग तातूंत डेप्युटी कलेक्टर आसा, बाकीचे सगळो स्टाफ आसा, सरपंच आहा, आनी जेन्ना आमी केन्ना तांकां फोन करपाक गेलो एचओ बी, ते म्हणटा एम्ब्युलन्स ना, ड्रायव्हर किट आसलें हें ना, अशें करून हे सीएमाकूय ताणें सीएम केलें. सीएमाकूय तांच्यांनी पयर ती मिटींग जाल्यार ताजे पयलीं सीएम आयलो केपें, सीएम तें सांगता की आमचे कडेन हें आसा तें आसा, फायर ब्रिगेडी कडेन अजून झाडां पडलेले अजून काडूना. अशी गोश्टी आसा की हे सरकारा कडेन कित्याक लिपयता की आपूण बरो काम करता, आपूण 100% सक्सेस, आपूण आपल्याले भितर कांयच फॉल्टी ना, आपूण सगळें बरें मॅनेज करता हें दाखोवपा वता. पूण हातूंच्यान कितें जाता सरकारा कडेन बाबू कोळेकारा कडेन एक्सप्लेन केलें बाबा आमकां हेल्थ. आनी पयर म्हाका 108 एक ड्रायव्हरान फोन केलो की आमी बोलालो हांगा 24 hours काम करता आनी एम्ब्युलन्स सगळं तशें पडलेले आसता.
आमकां म्हणटा त्या दीस कामां येता आनी तांकां विचारलें म्हणटा ड्रायव्हर ना हे ना ते ना म्हणून सांगता म्हणजे एम्बुलन्साक आनी 108 म्हणटा आमकां 24 hours काम करचें पडटा हांगा आमचे कोविडाचे केसी करता बाकीच्यो आमकां एक्सिडेंट केसी हेय करता म्हणटा जेन्ना एचओ विचारले एचओ खंयची खंयची निमित्त आसता कितें तांकां कितें कोणाक एमर्जन्सी आसली जाल्यार पूण तांचे कडेन कांयच आसना पूण जेन्ना अशी मिटींग घेतल्या ते एचओ हेल्थ ऑफिसर येतले व्हडले आसता तांकां म्हाका दिसता कांयच खबर आसना बाकी हॉस्पिटलाक कितें चलता ते नर्सी आनी बाकी तांचे ज्युनियर डॉक्टर आहा ते काम करता ते अशें दिसता आनी हातूंच्यान कशें कितें जाता की जे बारीक लोक आसात जेन्ना ते हॉस्पिटलाक पावता एक्चुअली खरें तांकां हेल्प आसता तेन्ना कोण हेल्प करप पावना म्हणजे अशी दिसता की ह्या लोकांनी जेन्ना करतात तेन्ना सारखें करचें कित्याक आपल्याची जी मेसेज आसा ती सरकारा कडेन पावयता तेन्ना सारकी पावयली जाल्यार म्हाका दिसता हें जाता मिसअंडरस्टँडिंग जाता त्या लोकां कडेन लोक सरकार करता म्हणटा पूण हांवें 2 मिटींग अटेंड केल्यो आनी 2 मिटींगे पयले हाय लेवल ऑफिसर म्हणटा पळय आमी एचओ म्हणटा ई म्हणटा ते कांयच सरकारा कडेन पावोवपाक शकना सीएमाली पयले आनी डेप्युटी सीएम अशें जर केलें जाल्यार खंय तरी हातूंत भितर बारीक लोक सफर जाता 2 गोश्टी जाल्यो तिसरी म्हणल्यार तुमी आतां आनी रमेशान सांगले तशें कुडचड्याक अशी एक हें जाल्ली मिटींग जाली आनी मिटिंगे भितर आमी पयले निलेश काब्राल जो वीज मंत्री आहा आनी वीज मंत्री आनी आमगेलो वीज मंत्री आनी बाळकृष्ण वाडकर जो पयलीं ताका डिफीट केलो पयलीं तो कॉन्सिलर चेअरपर्सन जालो आनी काही दिसांनी ताका बीजेपीन ताजे अगेन्स्ट जो विश्वास तो पडिल्लो कांय तांचे मिस्टेक्सांचो आनी तेन्ना तो पडलेलो ताणी एक इश्यू काडलो जो इश्यू आशिल्लो एक ताणी एक जीम बांदिल्लें वार्ड करामंडी आनी तातूंत भितर जिमा भितर तो म्हणपाक लागलो इल्लीगल जीम बांदले आनी हातूंत भितर कुडचड्यार एक आमकां वेगळे भशेन टसल पळोवपाक मेळ्ळी की काब्राल वर्सीस बाळकृष्ण वाडारकर अशें एक वेगळे टसल दिले कित्याक पयलीं काब्राला आमी दिसताले काब्रालाक अपोज कोण ना कुडचड्या भितर पूण जेन्ना इलेक्शन आतां 2022 इलेक्शन लागीं पावलें आसा आनी इलेक्शन जेन्ना लागीं पावलां तेन्ना अनेक चेहरे आतां येवपाक लागल्यात आनी अनेक काँग्रेसी कडच्यान कोण आपूण भितर हें करता आनी बाळकृष्ण वाडारकर हांगा म्हाका दिसता आनी कॉन्टेस्ट करपाक पळयता इलेक्शन आनी हातूंच्यान एक पळयता की कुडचड्यार निलेश काब्रालान बरो डेव्हलपमेंट केलो हांवें जेन्ना पळयलें की गेल्या इतली वर्सांची ताजें हें पळयलें जाल्यार केल्लें एक 7-8 वर्सां ताणें मेजर प्रोजेक्ट हाडले आनी ते प्रोजेक्टूच घेवन ताजेर अगेन्स्ट करपाचें एक वेगळेंशें वातावरण म्हणल्यार डेव्हलपमेंटाचो अपोज करपा जाय म्हणून अपोज करपाचें अशें आमी पयर कुडचड्याक वातावरण पळयलें की एक प्रोजेक्ट केलो पूण ताजेर जेन्ना हो बाळकृष्ण वाडारकर जेन्ना थंय चेअरपर्सन आशिल्लो ताज्या ह्यो आसतना ती फायल पास जाली तेन्नाच पास जाली ताज्या हें जालें आनी ताणेंच उद्घाटन आशिल्लो फावंडेशन तो आशिल्लो पूण ते इतले आसतना पसून ताणें हें केलें आनी डेव्हलपमेंट जावन पसून अशें अपोज केलो अशें आमकां प्रकरण पळोवपाक मेळ्ळें की ही येता ते इलेक्शनान नांदी एकमेकाचेर आरोप करून फुडल्या इलेक्शनाक वचपाचें अशें एक कुडचड्यार वेगळेशें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा कामोलकर सांग आता बार्देजीन लास्ट टाइम सेकंड वेवीक केसी वाडले आफ्टर द पार्टीज फ्रॉम द कोस्टल बेल्ट ऑफ the south, the north coastal belt, Kalangut, Anjuna, right up till Perne. Now the local MLA at that time, the local police, the local collectors कांयच करू ना आनी लोक येयले हॉटेलांनी पार्टी केले रेस्टॉरंटांनी पार्टी केले फ्लॅटांनी पार्टी केले खूब पार्टी केले आनी केसी वाडल्या हे पार्टी any discussion जाल्या हेजेर with the collectors, with the police, with the MLA, and any list has been taken of the party places, of the places which are giving rents to tourists and which are doing parties on the coastal belt. A party कितें preparation चल्ला on this basis as a part of the third belt, Kamulkar? आता सध्या अशें जाल्लें आसा की केसीस जी रेट केसीसची रेट देंवत आसा ऑल ओवर गोवा म्हणून तशेंच मेन प्रॉब्लम आहा तो कोस्टल बेल्ट म्हणल्यार म्हाका कांदोली लागता कलंगूट लागता अंजुना लागता आरंबोल लागता आस्ट्रे लागता आतां जालें केसीस विता चडच आसलेल्यो आनी चड केसीस जाल्या ते कलंगूट कांदोली जेन्ना लॉकडावन घातले तेन्ना आता ते बरेचशे कंट्रोलान येयलेले आसा आनी अशें दिसता की ही अशेंच जर रावले जाल्यार आनी फुडल्या 1-1.5 म्हयनो पर्यंत 0 पर्यंत येवपाक शकता अशें पण आता तुमी म्हणटाले की ते पार्टी बी जाल्यो येस थोड्योश्यो पार्टी जाल्यो पण तेका आतां कोणीय परमिशन दिली हे सांगपाक जायना पण बरी पार्टी बी चलता हे पुलीस स्टेशनाचें काम आसा पुलीस तेंचो जॉब आसा ना कामोलकर वन सेकेंड
कमलकर हांव कितें म्हणटा, एनी डिस्कशन जाला विथ द कलेक्टर्स, विथ द पुलीस, विथ द MLA, हे सगळे पार्टी जाल्या ते कंट्रोलान दवरपाक इन फ्युचर. त्याच्या उपरांत जेन्ना बोवाळ जालो कलंगुटान आणि ऑल ओव्हर गोवा मिडियाचेर खूब प्रेस जाले की कांदोली कलंगूट पार्ट्यो चलता, की भायले लोक येता. आता भायले लोक कशे येता न्ही हो क्वेश्चन येता. आता भायल्या लोकांक कशे कोण सोडटा आणि ते येवन कलंगूट बी मागीर हॉटेलांनी बी रावता, ते मोग मजा करता. आता सध्या लॉकडावन आसा म्हणजे कोणाक लॉकडावन हो? आमच्या गोंयकारांक लॉकडावन काळींक कसलो लॉकडावन हेच कळना. मागीर सगळे लोक भायर बेजार जातात की लॉकडावन कोणाक? आमच्या गोंयकारा खातीर भायले येता आणि हांगासर पार्ट्यो बी करता. पण आता सध्या सगळे एजन्सीज जाता, पंचायत म्हण, पुलीस स्टेशन म्हण, MLA म्हण, सगळ्या जाणांनी एक डिसिजन घेतलेले आसा की हे अवॉइड करपाचें आणि बरो स्टेप घेतलेलो आसा सगळ्यांनी. आणि आता खुबशे सोशल मेडिया म्हणजे कलंगूट त्या सायडीन जाले, अंजुना ह्या सायडीन खुबशे कंट्रोल आसात म्हणून. मानोऱ्या सायडीन आमचे तशें काय व्हडले हे ना. आता बारीक बारीक तरी पार्ट्यो बी जाता न्ही, तेचेर आता तरी पण करता पार्ट्यो, पुलिसांक कळनासतना पार्ट्यो जाता. पूण तेचेर कितें तरी सोल्युशन आसपाक जाय आणि तेंच्यांनी समजूंक जाय की बाबा हे आमी अशेंच चालू दवरले जाल्यार आमी पर्सन हो वाडत उरतलो आणि कितले दीस आमी फेस करपाचे. पयले 1 वरस आमी पयलीं फेस केले, सेकंड वेव्ह आता लागीं आता 4 महिने जायत येयले. ही सेकंड वेव्ह आता थर्ड वेव्ह येवपाची आसा म्हणटा. आता थर्ड वेव्ह जर येयली जाल्यार आनी परत 5-6 म्हयने वयतले. म्हणजे ही 2 वर्सां गेली. 2 वर्सां गेली जाल्यार इकॉनॉमी कितली गेली हाचेर कोणूच म्हाका दिसता विचार करिना. म्हणजे आपलो धंदो चलपाक जाय, तेच्या खातीर आपण कोणूय कितेंय करता. पूण हे सगळ्या जाणांक समजूंक जाय खरें. आणि तेंच्यान आता पेडण्या सायडीन येता. आता पेडण्या जे कोवीड सेंटर म्हणून केल्लेले ते मातसो डिले जालो, पण आता ते लागीं 7-8 पेशंट काल आसलेले. ओके, बरें आसा, सिच्युएशन बरें आसा. आणि डेप्युटी कलेक्टर आहा न्ही पेडण्याचो, एक खरेंच बरें काम करता आणि तेणे खूब ते कंट्रोलान दवरलेले आसा. PI पेडण्या दोळी तेणे आपली पुलीस फोर्स सारकी पेडण्या सारकी लायलेली आसा की तो सगळ्यांक एक टायमींग दिल्लो आसा सगळ्यांकी शॉप्स ओपन अप टू 1 o'clock. 1 o'clock तशें 1 o'clock जरी असले तरी हे सरकाराचे डिसिजन आसा. पण लोकांनी आपण म्हण समजून खुबश्या जाणांनी सकाळच्यान आपूण अवॉइड करता भायर सरपाक, खुबशी शॉपां ओपन करपाक आणि कशें आसा पुलीस तेंचे बरोबर समंजसपणान आसा. तेका लागून हे सुरळीत जाता अशें म्हाका तरी दिसता. कारण तशें जर हॅमर जर केल्लेले कोणाचे बडी बी मारलेले व्हडलो बोवाळ जाता. पण पुलीस समजून सांगता आणि लोक समजून आयकता बी आणि तशें वागता. हे जाले कोवीड जे पेडण्या सेंटर केला ते बरे भशेन चलता आणि व्हडलेशे काय पेशंट बी ना आणि लोक खुबसो आतां क्युअर जायत आसा आणि नवे केसीस वाडना. थर्ड वेवीक मातशें भिवून आसा. सगळ्या जाणांनी एक तशें म्हटलेलें आसा की सोशल मिडिया कितें करता की वेव जी येतली ती ल्हान भुरग्यां खातीर वायट आसा. तेका लागून ल्हान भुरग्यां खातीर म्हटल्यार सगळे भिल्ले आसा. व्हडले आसा तेंकां जेन्ना समजता ते आपण कितें तरी बाबा हात पाय हालोवंक शकता न्ही. ल्हान भुरगे आसल्या कारणान तेंकां पावोवंक कळचें ना, हो एक व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. तेच्या खातीर कितें तरी एक आयडिया येवपाक जाय की बाबा थर्ड वेव येवची न्हय. तेच्या खातीर कितें तरी पयलेच प्रिकॉशन घेवपाक जाय. बाउंड्री सील म्हणा नाजाल्यार रेस्ट्रिक्शन म्हणा ते पयलेच जावपाक जाय अशें म्हाका तरी अशें दिसता. आणि लोकांचें तशेंच म्हणणें आसा. आतां इश्यूज म्हटल्यार खूब आसा. आणि बाकीचे इश्यूज शिवोलेचो इश्यू, बाकीचे इश्यूज कुपडे आणि शिवोलेचो जेटी इश्यू पयलीं घेता. मागीर अर्बनायझेशन कलंगूटचेर येता. तेचे पयलीं हांव तुका सांगता की जो जेटी इश्यू जाल्लो आतां जेटी हाडून फ्लोटींग जेटी हाडून शिवोले सायडीन दवरलेले खबर आसतली आणि सगळ्या गोंयकारांक सुद्दां खबर आसतली. हांगा पयलीं एक इम्प्लिमेंट केल्लो की रोप वे म्हणून करपाक जाय. सरकारान एक रोप वे हांगासरल्यान कोलवा पर्यंत आणि चापोरा टू कोलवा पर्यंत रोप वे. आता भितर जी बँक येता, बँक जे किनारे जे येता पळय ते
ते जे फिशिंग करतात ते फिशरमॅन आसा, लोकल फिशरमॅन, त्यांना पहिली काय खबर नसलेली आणि त्यांना मागीर कोणीतरी आवाज उठयलो, एनजीओन उठयलो, खूप जणांनी उठयलो आणि त्यांना ते जे आमच्या फिशरमॅनान त्रास जातलो जेन्ना म्हटले तेन्ना सगळे फिशरमॅन एका ते येवन तो रोपवे त्यांना आता स्टॉप झालो, त्यांना तिथल्या पुरती स्टॉप झालो, एक जालो विषय. आता सध्या येता न्हय की ही तेंच्यांनी सुरवात केलेली आसा की एक शूटिंग जेटली हाडून शिवोले घातली, पंचायतीक खबर ना, आमदाराक खबर ना, कोणाकूच खबर ना, पण जेटी कोणाची हे खबर नासलेली. जेन्ना लोकांनी बोवाळ मारलो तेन्ना कोण तरी थंयच्यान येयलो आणि तो म्हणपाक लागलो आपण हे जेटी बी हाडल्या ते आपण हांगासर आपल्याक हाडपाक लागले, हे करपाक लागले, आपण हांगासर तेंचो मनीस म्हण आसा एक्झॅक्ट कोण तरी पयलीं सांगना जालो. मागीर सगळे चिवलकार उठले आणि तेंच्यांनी आमच्या पंचायतीक विचारले, पंचायतीचे सरपंच बी थंय येवन तेंच्यांनी सांगले की आमकां हांगासर कसलें इंटिमेशन ना, एक लेटर येयल्लें की आमी अशें अशें करपाक सोदता. पण ती म्हणटा कितें तुजें लेटर येयलें पूण एक्झॅक्ट कितें टोन न्हय तो आमकां कळना, पंचायतीक कळना, लोकांक कळना. लोक आपल्या कडेन येतले, लोकांक सांगपाक जाय तो विशय, जाल्यार आमकां तुमी फायल दिया न्ही सगळी, तांकां फायल बी कांयच दिवना. ताका लागून खूब त्रास जालो आनी मागीर सगळे एजंट एकाकय येवन तेंच्यांनी ताका विरोध म्हणटकच वकात लावप म्हणटा पळय, जजमेंट वकात लावप म्हणटा तशें तेंच्यांनी केलें आनी तो म्हणपाक लागलो ना ह्यो फ्लोटींग जेटी आमी व्हरता म्हणून सांगलें, पूण खंय व्हरता हें सांग. पण मागीर करून जेन्ना विचारलें एमपीटीचो कोण तरी इंचार्ज आसलेलो ताका विचारना फुडें तो म्हणपाक लागलो आपण चोपड्या सायडीन व्हरता. आतां चोपड्या सायडीन व्हरता म्हटल्यार आनी तो उगी रावलो. चोपड्या व्हरता म्हणजे चोपड्या जेन्ना विचार जेन्ना चोपडेकारांक कळ्ळें की हो फ्लोटींग जेटी आमच्या सायडीन येता तेन्ना ते सगळे लागीं जाले आनी तेंच्यांनी एकदम बोवाळ केलो. कारण जे फिशरमॅन आसा, लोकल फिशरमॅन, जे तेचेर अजून मेरेन खुबशे बरे विशय नासलेले, पण आतां ते खुबशे रिटायर जाले आणि ते आता येऊन फिशिंग आणि तेतूंतल्यान आपलो उदरनिर्वाह करता. पण ते म्हणटा कशें की हे जे जेटी बी हाडून जर हांगा दवरले जाल्यार आमी फिशिंग खंय करचें, आमचे लोकल जे कितें आसा न्हय लायव्हलीहूड जावचें ना आनी तेच्या खातीर आमकां हें हांगासर नाका. आनी पंचायत आगारवाडा पंचायतीक तांकां विचारलें आमी बाबा तुमकां ते म्हणपाक लागले सकाळीच एक लेटर धाडून दिला, म्हणजे काल सकाळी तांकां लेटर धाडून दिल्लें की आमी अशें अशें ते फ्लोटींग जेटी हाडून थंय दवरता बी म्हणून. तेन्ना कितें प्रोजेक्ट तोच सांगना, आमी कितें सांगपाचें. आतां थंय बोवाळ जाता म्हणून शिवोले बोवाळ जाता म्हणून तुमी चोपड्या हाडून दवरता, आमकां त्रास करता. मागीर काल सगळ्यांनी ताका विरोध केल्लो आसा आनी तेंच्यांनी सांगलें कितेंय जावं न्ही खंयच्याय थरार वचून आमी हो प्रोजेक्ट करून दिवचे ना आनी कितें प्रोजेक्ट न्ही तो पयलीं विश्वासान घेनासतना करता हेचेर आमचो सारको ठाम विरोध आसा आनी आमी हो प्रोजेक्ट कशेंच हाडून दिवचे ना. Kamulkar, we will take a short break. संदीप सांग, मडगांव तुमच्या सायडीन कितें चल्लां स्टार्टिंग विथ कोविड एंड देन वेरियस अदर इश्यूज. सांग संदीप. मडगांव जे गोव्यान सर अजूनही मडगांवां कोविडाचे केसीस सगळ्यात चड आसा सर. पळोवपाक गेल्यार तर केसीस चड वाडटा म्हणून कर्फ्यू लायिल्लो आसा गव्हर्मेंटान 3 स्टेजीन लायिल्लो आसा. आतां 3rd स्टेज आसा कर्फ्यूची. पूण ताजो थोडो मातसो फायदो जावपाक लागलो आसा. कोरोनाचे केसीस मातशे कमी जावपाक लागले सर. आमी पयले गेले ते सोमारा म्हणल्यार 31 तारखेक मडगांवां टोटल 1072 पॉझिटिव्ह केसीस आशिल्ल्यो आनी काल शुक्रारा पयले सर 4 तारखेक 737 केसीस आसा. म्हटल्यार अरावंड 335 केसी उण्यो जायल्ल्यो आसात. आनी लोक कितें म्हणटात सरकारान जो कर्फ्यू लायला पळय तो सारको कडक लायिल्लो न्हू जाल्यार सारके केसीस आनीकूय कमी जावपाच्यो जाता आशिल्ल्यो. पूण सरकारान कडक कर्फ्यू लावंक ना. कित्याक मडगांवच्या बाजारान भायर पयल्या रस्त्याचेर मागीर रस्त्या भायरचे लोक तुका जायते कितें धंदो करता ते दिश्टी पडटा, ते गर्दी जाल्ली आसता. अशेंच तुका खंयसर नुस्तें विकता ते रस्त्याचेर गर्दी जाल्ली आसता. थोडे शर्टाराक ते हाफ ओपन करून हे केल्ले आसता. आपले सामान विकता अशी ती गर्दी जाल्ली दिश्टी पडटा.
पॉझिटिव्ह रेट कमी सर आणि आता मडगांवान पॉझिटिव्ह रेट कमी जाल्लो जाल्यार तेच्या कारणां खातीर आमच्या मडगांवच्या दोनूय हॉस्पिटलांनी आता तुमकां पळोवपाक गेल्यार जाय त्यो खाटी अवेलेबल आसा. पयलीं कितें आसलें सर, खाटी मेळपाक लोकांक सारके ते बेड्यो खाटी म्हणल्यार बेड्यो मेळपाक लोकांक सारकें मुश्कील जातालें आणि आता पेशंटाक त्या खातीर जमनीचेर न्हिदोवचें पडटालें. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार थंयसर आतां जाय तशे खाटी पळोवपाक खाटी मेळटात पेशंटांक. आणि केस कमी जाले त्याच्या खातीर जर आता ते डॉक्टर आणि नर्सीस जे हेल्थ वर्कर असतात तांकां मातसो एक सुशेग मेळिल्लो आसा सर. But what about the business and all the markets, business people, COVID protocol, लोक आयकोना and also तिचे लोटली बोटली ते सायडीन केसी मातशी वाडलेल्यो ना पेशंट ना पेशंट न्हू ना people crowding in the markets, लोक COVID protocols, distance, masks, कोत्ता are they following? तरी धाडटलो सर मडगांव मार्केट आसा चिंपळकट्टा म्हणटा थंय डेली सकाळी एक मार्केट भरता जे सामान विकता थंय सारकी जशी गर्दी आसताली जशें पळोवपाक गेल्यार फेस्ताक जात्रेक आसा तशी गर्दी आसताली. आमी सर डेली तुमकां विज्युअल धाडिल्ले आसतले पळय थंय तो कोण प्रोटोकॉल काय पाळनाशिल्लो एका म्हाका गर्दी करून थंय हें करताले. आमी इतली स्टोरी मारली पण तेजेर काय हें जमना. तशेंच मडगांवच्या समज भायर बाजून पयलें मडगांव सिटी सोडली, मडगांवच्या सिटीच्या भायर जी शॉपां आशिल्ली ते सगळे दुकानदार आपले शटर अगदी उगडे करून सगळे बिझनेस करताले. गव्हर्मेंटान सांगिल्लें फक्त एसेन्शियल वस्तूची शॉपां उगडी दवरची म्हणून. पूण पळोवपाक गेल्यार सर हांगा स्पेअर पार्ट्स विकता आनी कसली सगळीं दुकानां सारकी चालू आशिल्ली दिश्टी पडटाली सर. What about tourists? लोक येता भायले tourists into Goa from in Margaon bus stand, main bus stand, railway station मोडगांव आसा. टुरिस्ट मडगांव बाजारांत दिसपाचे कमी जाले सर. पयलीं स्टार्टींग कोविड आशिल्लो तेन्ना मडगांव बाजारांत खूब दिश्टी पडटाले पूण आतां तितले टुरिस्ट मडगांव बाजारांत दिश्टी पडना. पूण रेल्वे स्टेशनाचेर खूब ते आतां वचपाक लागले तांकां बेगान पडला लॉकडावन जालां काम धंदो ना. पूण रेल्वे स्टेशना कडेन थंय टुरिस्टांची खूब गर्दी आसता वचपाक. Touristanचे or labor? Labor, daily labor. But daily laborers are going, are leaving the state? येस सर. ते आता डेली लेबर चडशे ते रेल्वे स्टेशनाचे खूप जाणां दिश्टी पडटा सर. ते जे वचपाक लागले जे काम करताले ते आनी जे बेश्टे भिकारी आसा आनी मायग्रंट आसात ते अजुनूय थंय मडगांवच्या गार्डनाच्या फुटपाथाचेर ते पडिल्ले आसा ते दिश्टी पडटात. तांचे कोण कांय एक्शन घेना कोण कांय लक्ष दिना आनी तांकां कितें जालां जे हांगासले जे बरे समाज सेवा वावुरपी लोक आसा ते तांकां हाडून जेवण दितात ते ते आनी थंयसरूच पडून आसतात. आनी ते कितें जालें सर ते जेवण दिता तांकां जेवण ते कितें जालें थंय अरावंड 30 एक लोक समज बशिल्लो आसता आनी थंय जेवण दिवपाक एक 4-5 जाणां लोक जेवण दिवपाक येता सर. एकलो येता जेवण दिवन वयता दुसरो येता एक मनशाक 4 जेवण मेळ्ळें म्हणटकूच तांकां ते खाता आनी अगदी थंयच्या थंय गार्डनाचे कडेन अख्खे उडयल्ले आसा सर. ते फुटपाथ पयले आसा मडगांवचे तेच्या सायडीक पयलो अख्खे फूल ते आसा ते आमगेले आयदनां बी जेवण घालपाचे सगळे पडिल्ले आसा सारके गार्बेज भरिल्ले आसा सर. हांगा म्हाका कितें दिसता हांच्यांनी जे कोण जेवण तांकां दिवपाक येता तांच्यांनी प्लॅन करपाचो बाबा आयज हांव दितलो फाल्यां तूं दितलो हाचे करून कितें जातलें सगळ्यांक जेवणूय सारकें म्हणटा अशें वेस्टूय जावप. थँक्स तुवेकर. हांगासरले कार्ड तेणें म्हटलें ओके आमी ते व्हरता आतां खंय व्हरता तो म्हणपाक लागलो आपण ते चोपड्या सायडीन दवरता म्हणटकच जेन्ना न्यूज फ्लायट्स जाले सगळ्याक आनी व्हिडिओ व्हायरल जालो थ्रू हेचे वयल्यान तेन्ना सगळे लोक ह्या सायडीचे आनी फिशरमॅन सगळे एक जाले आनी तेंच्यांनी काल मिटींग घेतली आनी तेंच्यांनी अशें डिसायड केलें की फ्लोटींग जेटीक आमच्या चोपड्याने हाडपाक दिवंक ना. त्या वखदाक तेंच्यांनी काल आपोवन घेतलो आनी ताका समजून सांगलें की ह्या सायडीन आमचे फिशरमॅन फिशींग करता एक सर्वीसमॅन बी आसा ते सर्वीस जाल्या उपरांत जे गव्हर्मेंट सर्वंटाक बी आसलेले ते जेन्ना रिटायर जाले तेन्ना येवन ते हांगा फिशींग करताले आनी थंयच्यान ते फिशींग करून आपले पोट भरता. आतां ते तेंचे लायव्हलीहूड हे जातले डिस्टर्ब जातले ताका लागून तेंच्यांनी डिसायड केलें की ते फ्लोटींग जेट. Now Hiru, our reporter Hiru Mahale from Vasco. Hiru, Vasco चे आमचे कितें what is the main what is happened in the past week starting with COVID? या फाटले कितकेशेच म्हयने आमी आयकताले की कोविड वाडला पूण आतां खंय तरी एक बरी गजाल आयकूंक येतल्या केसीस भरपूर देंवल्या आनी सांगपाचें म्हटल्यार जे चिखले हॉस्पिटलान कांसावले अदर हितून पार्ट्सान जे
गर्दी दिसताली हॉस्पिटलांनी ती खंय तरी कमी दिसपाक लागला. आणि एक बरी गजाल हा की जे आता टिका उत्सव जावं वॅक्सिनेशन सेंटर्स जेचेर हांगा गर्दी दिसपाक लागली, लोक वॅक्सिनेशन घेवपाक लागला. फक्त एकूच हे आहा की जे कोरोना हेचे जे सिम्पटम्स आहा हे लोकांक सारके कळनात. हे एक प्रॉब्लेम आहा आणि लोक तेच्या खातीर मातशे भिरांत जाल्ले आहा. बिकॉज डिफरंट टायप्स ऑफ सिम्पटम्स हांगा दिसून येतात. लायक लोकांक लूज मोशन जाता, जावं जोर येता, खोकली मारता. आणि हेच्या खातीर लोकांच्या मनान एक भय विचित्रचो भय निर्माण जाल्लो आहा. पूण ह्यो फाटल्या दिसांनी ज्यो डेथ जाल्यो आणि ज्यो कोरोनाचे केसीस वाडल्यो त्याच्या खातीर लोक भिरांत जाल्ले आणि त्याच्या खातीर चडान चड लोक आता कॅरी घेवपाक लागला. आता गेले एक म्हयनो क्रॉस जालो. आता तुमचो कोरोना खातीर कर्फ्यू दवरलेलो, लोकांनी बरो हे दिलो, तेका साथ दिलो. पूण आता परत एक भिरांत दिसता की परत लोक भायर सरपाक लागलेले आसा. आयज 6 दीस जाले, आता एक म्हयनो परत 6 दीस परत जाले. ते 6 दीस लोक भायर सरपाक लागला, बिंदास फिरपाक लागला. हेचेर खंय तरी नियंत्रण दवरपाक जाय. नाल्यार एक म्हयनो आमी कर्फ्यू केलो आणि त्याच्या उपरांत परत तीच लोक परत रस्त्यार फिरपाक लागले, जावं तेच दुकानां ओपन जावपाक लागले, तेच टुरिझम परत चालू जाले. हे आमकां खंय तरी मारक पडूंक शकता. सो लोकांनी तितकीच जतनाय घेवपाक जाय जितकी एक म्हयन्या खातीर जतनाय घेतली आणि ही केसीस तरी खंय तरी कमी हाडपाक पयल्यो तीच जतनाय फुडेंय कंटिन्यू दवरपाक जाय. ना जाल्यार आमी म्हणटा की बाबा आता कोरोना देवला आमी बिंदास फिरया, मार्केटान फिरया, पिकनीक करया, हे जावपाक जायना. आणि हेचे अशेंच जर आमी कंटिन्यू रावत जाल्यार खंय तरी कोरोनाचेर मात करूंक शकता अशें लोकांच्या मनांनी म्हाका अशें दिसता. पूण लोकांनी हेचेर गव्हर्नमेंटाक ऑथॉरिटीजाक सपोर्ट दिवपाक जाय. दुसरें म्हणटा ते म्युनिसिपालिटी आता मंजूर येवपाक लागला. म्युनिसिपालिटी Okay, before we go to the municipality, Ager airport and railways, what is the thing? Crowds, log येता, labors going back, coming, what, and whether there is any control, testing. Okay, before we go to the municipality, Ager airport and railways, what is the thing? Crowds, log येता, labors going back, coming, what, and whether there is any control, testing. या सांगपाचें म्हटल्यार रेल्वे स्टेशन हा पळय, हिंगा रेल्वे चालू हा, पूण जे लेबर्स गेल्ले ते परत येयना. दुसरं म्हणजे पळोवपाक गेल्यार कशें हा, फिशिंग बॅन चालू जाल्ले आसा. फिशिंग बॅन चालू आसल्या कारण जे लेबर्स फिशिंगेचे आसले ते गांवांत आपल्या परत गेले. तशेंच कन्स्ट्रक्शन सायट्स चडान चड कन्स्ट्रक्शन सायट्स बंद आहात. आणि कशें हा की केसी वाडल्या कारण ते भिरांतानूच फाटल्या एक 20 दीस पयलीं लोक ट्रेनी भरून लोक परत गेल्या आणि लेबर्स खूप कमी आहे. पण ट्रेनिंग इन्फ्लो म्हणजे गोंयान येवपी जे पॅसेंजर्स आहात ते खूप कमी प्रमाणात दिसून येतात. आणि जशें तुम्ही म्हणटा की एअरपोर्टार इंटरनॅशनल फ्लायट्स ह्यो टोटली बंद केल्ल्यो आसात. फक्त ज्यो स्पेशल फ्लायट्स आहात त्यो येतात, ज्यो वंदे भारत आणि अदर देन देट. आणि ते बी आणि जे येतात तांकां RT-PCR टेस्ट करचे पडटात. दुसरे म्हणटा ते जे नॅशनल फ्लायट्स आहात ते एक दिसाक 4 नाल्यार 5 येतात आणि तेंचे फ्लायट येवपाचे बी खूप पॅसेंजर कमी असल्या कारणान ते कॅन्सल जातात. बिकॉज ते फ्लायट जर ऑपरेट करतल्यार तितके तेंचे पयशे भरून येवपाक जाय, नाल्यार ते पॅसेंजर तितके नाल्यार फ्लायट चडान चड कॅन्सल जातात अशें ते एअरपोर्ट डायरेक्टर सांगला. बिकॉज दे आर एक्सपेक्टिंग बाय नेक्स्ट वीक खंय तरी फ्लायटांची जी हे आहा ती परत चालू जावपाक जाय. बिकॉज 98% म्हणटा तो फ्लायटाचेर मार बसलेलो असो डायरेक्टरान सांगला. आणि याच्या खातीर खंय तरी फ्लायट्स खूप कमी प्रमाणात येतात. बाकी SOP जावं जे कितें गव्हर्नमेंटान घातला ते एअरपोर्टार सारखे फॉलो करतात, तेंच्यानी सॅनिटायझिंग सगळें चालू. पण एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कडे जे ऑपरेटर्स आहात लायक वेरियस एअरलायन्स हे खंय तरी कॅन्सलेशन फ्लायट्स कॅन्सल करतात. याच्या खातीर एअरपोर्ट सध्या पूण बाकीच्यो ज्यो मेडिसिन जावं बाकीच्यो ज्यो इक्विपमेंट जे जाय फॉर द गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटीज टू हँडल दिस कोविड हे सप्लाय सगळी हेल्प करपा खातीर गोवा एअरपोर्ट सक्षम हा आणि ते हेल्प करतात. But what about at the airport? ये लोग not at the airport, at the railway. ये लोग भितर येता ते टेस्टिंग बेस्टिंग कोत्ता, they are supposed to have कितें सर्टिफिकेट बी ते चेक कोत्ता ओ कोण ना, और लोग बेश्टे येता. ना इनिशियली कशें आसलें की इनिशियली नॉर्मल जे थर्मल स्क्रीनिंग तेच करताले. पण आफ्टर रिसेंटली जेन्ना ऑर्डर काढली की जे रेल्वेन येता तेंच्यांनी टेस्टिंग सर्टिफिकेट करून येवपाक जाय, नाल्यार एंट्री तेंकां दिवचे ना म्हणून सांगलें. जावं येयल्या उपरांत हांगा तेंकां टेस्ट करचे पडटले. हो कायदो जेन्ना केलो तेन्नासून नाल्यार पयलीं फक्त थर्मल स्क्रीनिंगूच करून डायरेक्ट धाडटाले. पण रिसेंटली हालीं जे येयल्या उपरांत थिंगा तेंचे CSF तशेंच गोवा पुलीस हे थिंगा डिप्लॉय केल्ले आसा. आनी ते रेल्वेचेर जेन्ना रेल्वेसून आउट जातात भायर सरतात जेन्ना तेंकां ते चेक करतात तेंकां तेन्ना अलाव करता की भायर येवपाक.
सगळं. ओके या हिरू नेक्स्ट पॉइंट म्युन्सिपॅलिटी. या म्युन्सिपालिटी म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार कशें आता मनसून येवपाचो बऱ्या दिसान मनसून येवपाचें आणि येवपाक गेल्यार मनसून आणि ह्या वर्सा मनसून येवपाचें हा म्हटल्यार आमची जे म्युन्सिपालिटी स्टाफ आसले ते कोविडा खातीर वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान हेल्पाक घेतलेले आणि त्याच्या खातीर खंय तरी प्री मनसून वर्क जावपाक जाय आसलें ते स्टार्ट जावंक नासलें. आणि दुसरें म्हटल्यार हांगा म्युन्सिपालिटी लेबर्स घेवपाक खूब त्रास जाता. लेबर्स ना आमचे कडेन जे म्युन्सिपालिटी लेबर्स आहा ते चडशे फक्त आता ऑफिशियल काम आणि सांगपाचें म्हटल्यार जे आमचे कडेन रिक्रुटमेंट जे म्युन्सिपालिटीन जावपाक जाय आसले ते फाटले कितलींशीं वर्सां वास्को म्युन्सिपालिटी मुर्मुगांव म्युन्सिपालिटीन रिक्रुटमेंट जावंक ना. आमी जे लेबर्स घेता हे डेली वेज लेबर्स घेतात पूण तेंकां म्युन्सिपालिटी फक्त दिसाक 500 रुपीज पेमेंट दिता विच त्याच्या खातीर लेबर त्यांच्या कडेन काम करून येवंक सोदना बिकॉज 500 रुपया दिसाक तेंकां ते परवडना. ते म्हणटा आमकां भायर वचत जाल्यार चड मेळटा वेजीस आणि ते बी आमकां 2 म्हयन्या खातीर ते घेता म्हणटा. 2 म्हयन्यान आमकां काम केलें पण 2 म्हयने आमकां काडूंक जाय. सो डेली वेजीस लेबर हांगा मेळपाक खूब मुश्कील जाता. आणि दुसरें म्हणटा तेन्ना हे नाला साफ करप व्हडले व्हडले गटर्स साफ करप ही एक व्हडलो टास्क आसता म्हणून ते खंय तरी आणि हेचोच मार खंय तरी आमच्या म्युन्सिपालिटीक लागलेलो आसा. आणि हे म्युन्सिपालिटी म्हणून हे प्री मनसून वळोवपाक खूब डिफिकल्ट जाला. आता म्युन्सिपालिटीन अशी हें केला की आपले जे 25 काउन्सिलर आहात त्यांच्यानी आपल्या वॉर्डान प्रत्येकान खंय तरी 1 2 3 3 4 4 लेबर आपूण आयडेंटिफाय करून तांकां हांगा हाडून काम करून घेवपाचें अशें सांगलां. बिकॉज नाल्यार मनसुनाक परत हे जावं शकता. सो लेबर्सांचो व्हडलो प्रश्न आहा बिकॉज गव्हर्मेंट DMA कडल्यान ओन्ली 500 रुपीज पर डे वेजीस दिवपाचे केला पूण ते वेजीस कोण येवपाक रेडी ना. आणि हेचो खंय तरी आहा. आणि तशेंच आता पावस येतलो वारो येतलो ही झाडां ट्रीम करपाची गरज आसा आणि हे करता. दुसरे वाटेन जे रिकवरी जावपाक जाय म्युन्सिपालिटीची ती अजून मेरेन सुदारणा जावंक ना बिकॉज चडशे आउटस्टँडिंग ड्यूज लोकांचे ते पे करपाक जाय. नाल्यार ह्या म्हयन्यान अजूनही जे वर्कर्स आहा स्टाफ आहा त्यांची सॅलरी अजून मेरेन जावंक ना बिकॉज दी म्युन्सिपालिटी A क्लास म्युन्सिपालिटी वास्कोची सध्या सॅलरी आणि बाकीच्या ज्यांच्या खातीर मायनसान चल्लेली आसा. Yeah, thanks, Hiru. Now, Hiru, I would like to go back to Prahar just and then to Sandeep. Short closing statement. Prahar, pre-monsoon works, electricity works still in bad shape. Many places in Panjim around, so many power cuts are there. Plus pre-monsoon आणि एक दोन दिसान monsoon किती काम झाला तुमच्या साइडीन Prahar? Yeah. Sandeep, what about Margaon and surrounding areas? Sandeep Toekar. सर मडगांव ह्या फावटी पयली फावट चीफ ऑफिसर आसलो मडगांवचो ताणें कावन्सील फॉर्म जावच्या पयलीं ताणें प्री मनसून वर्क स्टार्ट केल्लो आणि अरावंड 50% ताणें वर्क कंप्लीट केल्लो आसा. जशे जंय फ्लोड येवपाचे आसा मारगांव एरियेन जी फ्लोड येवपाची एरिया आसा थंय ताणें सगळे नाला डिसिल्टिंग केल्ले आसा. तशेंच झाडां बी मारलेली आसा. आणि ताणें जे कावन्सील फॉर्म जावच्या पयलींच सगळे लोक म्हणटाले की ह्या फावटी पयले फावट नाल्यार कितें जातालें पावस सुरू जातकच हे कावन्सिलर कामां स्टार्ट करताले पण हांणी पयलींच हे कामां 50% काम करून दवरलेलें आसा सर. आणि आता जे कावन्सील फॉर्म जाला आणि जे नवे कावन्सिलर येयले तांच्यांनी आता कामां स्टार्ट केल्ली आसा सर. नाला डिसल्टिंग मागीर बारीक बारीक काम आसा झाडां मारपाची ते आतां कामां चालू आसा सर अजून तांची. Okay. See, tumka many of your places around the areas, a lot of the staff and all are working in the factories and all. Tenka, kite are those people? Are there people? Lot of people from outside go and all are working. Ye log azun aho gele sogle back gara. इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे कामां आसा ते सगळें आसा अजूनय आसा ते अजून घरात संबंधान ते Okay. दिश्टी पडटा मार्केटान ते शॉपिंग बी आसा ते इंडस्ट्री मागीर लोटली राय त्या सायडीक सर ते रूम करून रावतात आणि वेगळा बी त्या सायडीक अजूनय आसा सर. And what about the labors, construction and all that? लेबर्स कांयच ना सगळे लेबर्स आसा जे लॉकडावन जाले तेच्याच पयलीं वचपाक लागले आसा आणि हांगा लेबराचे खूब शॉर्टेज आसा. त्याच्या खातीर कन्स्ट्रक्शन काम सुद्दां मातशें उरिल्लें आसा खूब कडेन. लेबर सारकें शॉर्टेज जाल्लें आसा सर. मडगांव आतां मडगांव न्यू मार्केट ट्रेडर्स आसा तेंच्यांनी कितें जालें सर तांकां लॉकडावन करपाक कलेक्टरान ऑर्डर दिली त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सारकें कडक लॉकडावन केलें आनी समज 1 म्हयनो मायज जालो सर की तांच्यांनी दुकानां ओपन करूंक ना. आनी कितें जालें सर तेंचे तो प्रेसिडेंट कितें म्हणटा भायल्यान सगळीं दुकानां उगडी आसा आनी आमचेच मार्केट कित्याक बंद काय म्हणून तेन्ना तांणी गव्हर्मेंटा कडेन मागला की आमकां एक तर पॅकेज दिवचें नाल्यार
लॉकडाऊन आनी वाडयता जाल्यार आमकां ओपन करपाक दिवचे. जे पयलीं कशें ओपन करपाक दिल्ले, जे हाफ मार्केट ओपन करपाक दिल्ले, एक दीस तांकां रेड आनी येल्लो लायन मागून तशें ओपन करपाक दिवचे अशें मागला. तशें ना जाल्यार तेंच्यांनी गव्हर्मेंटाक सांगलां की आमचे टॅक्स कितें आसा, रेंट आसा आनी इलेक्ट्रिसिटी बील आसा पळय ते वेव करचें म्हणून. कित्याक हांव आमी 1.5 म्हयनो सुमार जालो कांय धंदो करूंक ना, तेन्ना तुमी ते सोडचें म्हणून तेंच्यांनी गव्हर्मेंटा कडेन मागला. Okay, yeah. Thanks, guys. Now, this we have got a general idea of what's happening in this week around the state. Thanks, guys, and keep watching Goa 365.